नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या गोंयान एक यात्रा चालू आसा आनी आमच्या बरोबर दोतोर रमेश तवडकर आसात. सध्या आयच्या दिसा दुसरो दीस आसा यात्रेचो आनी ही यात्रा सांखळेच्यान बोरे असो ह्या यात्रेचो आयज प्रवास आशिल्लो. फाल्यांच्यान ती परत चालू जातली. एकूण 6 दीस ही यात्रा चलतली आनी ह्याच फाटभुंयेर आमच्या वांगडा तवडकर सर आमी तेंच्या वांगडा उलोवया. सर कशी चल्ल्या यात्रा? तुमी स्वता इनिशिएटीव घेवन आनी इंट्रस्ट घेवन ही यात्रा करतात आनी आयज आमी पळयत जाल्यार खूब क्रावड ह्या यात्रेन रॅलीच्या माध्यमांतल्यान सहभागी जाल्लो. नाही, एक सुखद अनुभव हांव घेता म्हज्या आयुश्यांत. जे सुखद अनुभव म्हणजे म्हज्या एकट्याचेच अशें न्ही. म्हणजे हांव जें काम करता तें सामुहीक तत्वाचें काम करता. म्हणजे सगळे मिळून काम करता आनी तातूंत आजचो एक म्हज्या आयुश्याचो एक सुखद अनुभव. आनी सुखद अनुभव एक आनी ताजे फाटल्यान एक मिशन आनी टार्गेट आमी दवरलो आसा. आनी तो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो. म्हाका दिसता गोंयच्या प्रत्येक मनशाचें भलें जावचें, सुखी जावचो, समृद्ध जावचो. आनी आज हांव ह्या सगळ्या हाचेर एक म्हत्वाच्या पोजिशनाचेर आसा. आनी म्हज्या हातांतल्यान ही सेवा जावची आनी म्हज्या बरोबरची लोक आसा सगळ्यांक घेवन ही सेवा जावची असो तरेचे विचार धरून भगवान बिरसा मुंडा जयंती हें एक निमित्त आसा. आनी निमित्त म्हणटा आसतना एक प्रखर देशभक्त, एक तरुणाचो आयकॉन. म्हणजे ताजें आयुश्य जर पळयलें जायत न्ही, 25 वर्सां आयुश्य तो जगलो. पण एखादो तरूण 25 वर्सांच्या वयोगटा मध्ये कितें करूं शकता हें अत्यंत उत्कृश्ट एग्जाम्पल. आनी तो सुद्दां ट्रायबल म्हणजे आदिवासी समाजांतल्यान आयिल्लो आसा. म्हणजे ज्या मनशान देशा खातीर एदें मोठें स्वातंत्र्य लडोवपा खातीर लड्याक ताणें भाग घेतलो. आनी आनी आदिवासी भागा मदें जल, जमीन आनी जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर आपलें पूर्ण जीवन समर्पीत केलें. त्यामुळे तोच मुद्दो धरून जाय आसा न्ही की बिरसा मुंडाचे जे जिवनाची शैली आसा, जे तांणी तांची देशभक्ती आसा ही आजच्या तरुणा मदीं कशी येवंक शकता. आनी हो एक विचार धरून आत्तां आमच्या समोर जे प्रश्न आसा, आज आमकां स्वातंत्र्य लडोवपाचें ना, आमच्या समोर आज प्रश्न आसा. पण त्या प्रश्नांशी आमी बिरसा मुंडाच्या विचारांची कशी सांगड घालूं येता अशा प्रकारचो विचार करून आसा न्ही की आमी सगळें नियोजन करून की हांगा एक सामाजीक चळवळ जावची आनी समाजांतल्या दीन दरिद्री गरीब जो आसा न्ही अंत्योदय तत्वाचेर काम कशें उबें जावंक शकता अशा प्रकारचो संकल्प घेवन आसा न्ही सगळ्या तरुणांक एक जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान बरोबर आशिल्ल्या लोकांक ताकद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या संबंद रॅलीचो उद्देश आसा. सर, गोंय विधानसभेन 40 आमदार आसात. 39 जाणांचो एक दिशा आनी तुमच्या सारक्या एका आमदाराची एक दिशा. सो 39 आमदारांचेर तुमी एकटे म्हणजे कितें तुमकां सांगपाची चड गरज ना. खंयच्या दिशेन सद्या गोंय चल्ला तें तुमकां बऱ्या पैकी खबर आसा. सो 39 आमदारांचेर एक आमदार हो विचार घेवन जैतिवंत जावपाक शकता अशें दिसता? कठीण कांय दिसना म्हाका. म्हणजे एखादो येदो मोठो अंधार जो आसा तो एखादी पणती आसा न्ही ती त्या अंधाराक प्रकाशमय करता. येदिशीच पणटी म्हणजे एक पणटी जर प्रकाशमय करता येदे म्हणजे अंधाराशी झगड मारता. एखादी किडो मुंग्यो हे सुद्दां जगता आसतना ते आपल्याक जगपा खातीर आपलें पोट भरपा खातीर जर कश्ट करता आसत जर जायत तांचें अस्तित्व कांयच ना. आनी आमी एज ए मनीस म्हणून संवेदनशील आनी हांव तर ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे समाजांतल्यो जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारच्यो फेजीस हांवें पळयला. मागीर दुख्ख दरिद्री गरिबी सगळें पळयलां. म्हणजे हांव अशें म्हणटा हांव भाग्यवान समजता ती पळोवपाची दृश्टी आसा न्ही नितीन देवान समाजा आनी कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिल्ली आसा. आनी त्यामुळे तुमी जर म्हणजे तूं अशें म्हणनाका सगळेच लोक ती वायट अशें न्ही. बरे लोक आसात राजकारणांत. म्हणजे तूं 40 हांव एकटोच अशें न्ही. अनेक लोक बरे आसा आनी म्हाका त्याय लोकांची एक साथ मेळटा. अनेक आमदार जे आसा आमच्या विचारांशी जुळणारे आसा. 100% तशें वायट आसा अशें ना. बरेय लोक आसा आनी ह्या बऱ्या लोकांची साथ, कार्यकर्त्यांची साथ आनी म्हजें आशिल्लें एक संवेदनशीलता त्या आदाराचेर म्हाका दिसता की तो काळोख जरी आसलो ह्या काळोखा मदें काळोखाचेर मात करून जे आसा न्ही की हांव विजय मेळयतलोच ही म्हाका एक कॉन्फिडन्स आसा. सो ही यात्रा सुरू जावचे पयलीं गोंयान एक वेगळ्या तरेचें राजकारण जें आसा तें जालें सगळ्यांनी पळयलें. तुमी तेजेर एक कमेंट दिलो जो एक्स्ट्रीम आशिल्लो खूब. आयज तुमची जेन्ना ही चालू आशिल्ली यात्रा उठाचो जो मेळावो जालो त्या उठाच्या मेळाव्याक तुमी उपस्थिती लावंक ना.
मंत्री गोविंद गावडेन सांगले की आमी सगळ्यांक आपोवणे दिल्ले ते येवंक ना आनी आयज अचकीत तुमच्या यात्रेक गोविंद गावडे हांचें दर्शन माशेलान भितर जालें. सो हो कितें आतां लोक कन्फ्यूज जातले की बाबा रमेश तवडकर रुटाक वचूना सांगून सुद्दां आनी गोविंद गावडेन हाजेरी लायले अशे तरेचें एक वातावरण. एक गजाल म्हळ्यार हाजे पयलीं हांवें क्लियर केल्लें आसा. म्हणजे उटाची चळवळ किंवा गाकोबेची चळवळ जी आसा न्ही म्हणजे ती संस्था जरी त्यो त्या काळान कोणी सुरू केल्यो जाल्यार सुद्दां जो आसा न्ही त्या संस्थेक त्या वेळाचेर ताकद दिवपाचें काम आसा न्ही खूब मोठें ताकद दिवपाचें हांव म्हजे आदर्श संघाची टीम प्रामुख्यान केपेंचे म्हजे समर्थक काणकोणचे आनी सांगेवाले ह्या लोकांनी ताकद दिल्ली आसा आनी ती म्हज्या विश्वासाचेर त्या वेळाचेर आनी सगळ्यो बैठका आसा न्ही त्यो म्हज्या काणकोण जातल्यो म्हज्या घरांक जातल्यो म्हज्या आदर्श ग्रामांक जातल्यो हें सबंद चित्र म्हणजे जे कोण म्हजेर आरोप करता तांकांय खबर आसा आनी कार्यकर्त्यांक खबर आसा. अशा आसतना सुद्दां मदींचो कालखंड जो असो आयलो की 2017 ते 22 पर्यंत आसतना हांव राजकीय क्षेत्रांत उरलो ना म्हणजे कित्याक सुद्दां तो भायर उरलो पण त्या वेळाचेर अनेक जाणांक दिसतालें कशें सतत हांव उरप म्हळ्यार आमचें अस्तित्व सोंपता आनी त्या क्षणाक जें आसा हांव राजकीय जिणेंत हांव सोंपिलो. त्यामुळे म्हजेर एक दोन फातर घातलो जे आसा न्ही की रमेश तवडकर सोंपूंक शकता आज तो सोंपलो असो जो म्हणजे एक मानसीक जो छळ कांय लोकांनी करपाचो प्रयत्न केलो म्हणजे येदे मोठे आंदोलनां उबी करता आसतना म्हणजे ते राजकीय क्षेत्रांत उरले. हांवें केन्नाच म्हणजे हांवें हें पूर्ण 100% हांवें सोंसलें. हांवें 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही हांवें एक चतूर शब्द केन्नाच उलोवंक ना. म्हजेर जो अन्याय जाता अन्याय करता ते सगळ्या प्रकारचें सोंसलें आनी हें सोंसता आसतना हें सोंसत जो आसा न्ही हांव प्रचंड ताकतीन जो आसा न्ही 2022 आसा राजकीय क्षेत्रांत परत एस्टाब्लीश जालो आनी परत ज्या अशा लोकांचे परत प्रश्नचिन्ह निर्माण जाले म्हणजे परत टक्कर दिवपा खातीर म्हणजे वैचारीक टक्कर दिवपा खातीर हांव फुडें आसा. म्हणजे खऱ्या अर्थान तशें पळयलें जायत न्ही हांवें म्हजो संबंद त्या लोकां कडेन जो आसा न्ही 2012 सोंपयल्लो. तात्वीक दृश्टिकोणांत जेन्ना पटना त्या वेळाचेर 2012 तांकां हांवें सांगलें बाबानो तुमची विचारसरणी वेगळी आसा म्हजी विचारसरणी वेगळी आसा म्हजें काम वेगळें आसा आनी म्हज्या तो जो काळ आशिल्लो पळय आसा न्ही की समाजाचे ते प्रश्न सोडोवपाचे अप टू बार्देशचें आंदोलन पर्यंत आसा की त्या नंतर हांव ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मंत्री जालो आनी त्यामुळे बाबानो तुमचे विचार वेगळे आसा मग तात्वीक दृश्टिकोणांत तुमी तुमचें काम करात हांव म्हजें काम करतां. म्हाका तुमच्या बरोबर रावपाचें ना येवपाचें ना आनी म्हजेर मध्यंतरी 2017 ते 22 ह्या कालखंडांत ज्या वेळाचेर म्हजेर ज्या ते राजकीय पावरांक उरले पूर्ण पावर जो आसा न्ही पॉलिटिकल पावर आसा म्हणजे उटा ह्या संस्थेच्या जे नजदीक आसले त्या लोकां कडेन उरलो आनी त्या वेळार म्हजेर ज्या वेळाचेर म्हणजे आरोप बाकी प्रसंग येताले त्या वेळाचेर तांकां स्पश्टच सांगलें आसा तुमच्या सावलेक सुद्दां रावपाची म्हजी स्वताची इच्छा ना आनी त्यामुळे ताणें म्हाका त्या मेळाव्याक निमंत्रण दिवपाचें किंवा हांवें स्विकारपाचो विशय येना न्ही रे दिल्ले तुमकां म्हाका दिवपाचो येना आनी हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय तांणी व्यक्तव्य केलें की आमी सगळ्यांक आपयल्ले म्हणून. हांवें सांगलें तुमकां की तांचे कडच्यान म्हाका निमंत्रण दिवपाचो विशय येना जाचे कडेन संबंद नाशिल्ल्या त्या मनशा कडेन तूं ताका निमंत्रण कित्याक दितलो विशयच येना आनी संबंद ना त्या वेळाचेर हांवें ताचें निमंत्रण स्विकारपाचो विशय ना. आयज तुमी दिल्ले तांकां एक गजाल कशें हो कार्यक्रम शासकीय आसा म्हणजे सरकारी कार्यक्रम आसा सो कोणूय येवंक शकता. ह्या सरकारी कार्यक्रमांत आसा न्ही आनी गोविंद गावडे हो सरकारांतलो एक मंत्री आसा त्यामुळे ह्या पूर्ण कार्यक्रम आयोजन समितीचो मुख्यमंत्री अध्यक्ष आसा हांव उपाध्यक्ष आसा आनी गोविंद गावडे सुद्दां एक मेंबर आसा. त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाक ताणें हेजे सरकाराचो कार्यक्रम जो आसता न्ही आनी मंत्री आसले कारणान जे आसा न्ही आनी विशेष करून जे आसा न्ही हो बिरसा मुंडा संदर्भांतलो की आज जर देशभरांत मध्ये एक आदिवासी तरूण जो आसा न्ही की तो एक स्वातंत्र्य सैनीक एक आयकॉन म्हणून जर फुडें हाडटा आनी देशाचे पंतप्रधान हाडटा आनी जर डायरेक्शन जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमाक कोणेंच म्हणटा तें हें नासतना रावपा न्ही म्हणजे जो आमच्या विचारसरणीशी जोडलो गेल्लो आसा म्हणजे सरकारांत असले मंत्री आमदार ताणें 100% येवपाकच जाय. जो संबंदीत जो आसतलो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो किंवा आमच्या विचाराशी आसतलो तो 100% कार्यक्रमाक येवपाक जाय. तातूंत मध्ये गोविंद गावडे सुद्दां येवपाक जाय.
सो आयज ह्या यात्रेचो दुसरो दीस आनी कालच्यान आमी पळयत जाल्यार बऱ्या मोठ्या प्रमाणात ताका यश मेळटा. आयज इतले भुरगे हजारांनी भुरगे रॅलीन वांटेकार जाले. खंय तरी गोंयान अशें एक चित्र जावपाक शकता की बाबा रमेश तवडकर आपली राजकी ताकद आतां दाखोवपाक लागला आनी तेजी फुडली मोख किंवा ताचें ध्येय हें कितें तरी व्हडलें आसपाक शकता म्हणून. म्हणजे राजकी ताकद दाखोवपाचो उद्देश ना म्हजें दुख्ख आसा, पिडा जी आसा ती वेगळी आसा. आनी ती पिडा जी आसा लक्षांत येता, आमी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे लोक आसा. हांवें श्रमदान योजना जेन्ना सुरू केली आनी अशा वेळाचेर अशें दुख्खी पिडीत लोकांक आपलें घर बांदूंक शकता, जावंक शकता. हांवें 40 घर बांदून दिली आनी त्या वेळाचेर 40 अनेक लोकांच्यो समस्या प्रश्न जे हांवें पळयल्यो आसा न्ही, आनी येदे मोठे समजा गोंयांत जर एक 5,000 जर लोक दीन दरिद्र गरीब आसा जर जायत न्ही, हांव एकटो थंय वेंग मारूंक शकना. वेंग मारपाची म्हाजी आर्थीक ताकद ना, सामाजीक ताकद ना, पूण बौद्धीक ताकद आनी सामाजीक ताकद निश्चित आसा. आनी ह्या ती ताकद जर वाडयतली जर जायत न्ही, म्हणजे हांवें स्लोगन दिल्लो की ह्या गरिबाचें घर बांदपा खातीर दर एक गोंयकारान आसा न्ही 1 रुपया दिवपाकच जाय. एक दीस श्रम करपाक येवपा, होच स्लोगन घेवन वता. आनी आज म्हज्या जेन्ना घर बांदपाचें काम चालू जाता पळय आसा न्ही, म्हजी झोळी आसा न्ही केन्नाच म्हणटा ती फाटकी न्ही, त्या म्हाजी झोळी अत्यंत भरिल्ली आसा. म्हजी पिडा आसा ती अशी की जो पर्यंत आमी म्हणजे आमकां ह्या पदाचेर रावन, म्हणजे हांव जर गरीब दरिद्री सगळ्या प्रकारची हांवें परिस्थिती पयली आसा जर जायत न्ही, त्या गोंयच्या गरिबाचें दुख्ख जर म्हाका हांव समजूंक शकना जर जायत न्ही, ताजितलो निश्ठूर आनी कोण आसूंक शकना. म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें तें दुख्ख जे लोकांची संवेदना जी आसा न्ही ते हांवें पळोवच्यो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या यात्रेच्या माध्यमांतल्यान अनेक कार्यक्रमां निमित्तान आसा न्ही की हांव म्हजो अनेक कार्यकर्ते वेलविशर जे आसा न्ही, म्हाका ताकद देणारे आसा न्ही ते जोडटा. म्हणजे राजकारणा खातीर न्ही, राजकारणाची ताकद वाडोवपा खातीर न्ही, म्हणजे गरिबाची समस्या पयस करपा खातीर म्हाका अशा शेतकऱ्यांनी हात जाय. आनी हांव म्हजो एक संकल्पना आसा, गोंयांत 5,000 वॉलंटियर्स हांव फुडल्या काळांत उबी करतलो, म्हणजे श्रमदान मेळचे. आनी जर म्हजे ताकदीन जर हांव अशें स्लोगन दिवंक शकता काय न्ही की फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही की संपूर्ण गोंयचो आसा न्ही जो मूळ निवासी आसा की ताजें हांव घर बांदूंक शकतलो काय न्ही, असो एक प्रश्न म्हाजेर आसा. हांवें म्हजे समोर आशिल्लो प्रश्न ताजें उत्तर हांव सोदपाक करता. कोणाक ती ताकद दाखोवपा खातीर न्ही, राजकीय ताकद दाखोवपा खातीर निखार ना. मदल्या काळान एक तुमी वक्तव्य केलें की गरज पडली जाल्यार आपूण सभापती पदाचो त्याग करतलो आनी भायर सरतलो म्हणून. हें कित्याक वेळ येयलो, कित्याक ही अशी मानसीक स्थिती जाली की बाबा हें आपूण वक्तव्य करचें अशें एक गजाल हांव पळयतलो. फाटली गेली वर्सा हांव 2005 हांव राजकारणाक आसा. आनी राजकारणाक असल्या कारणान जशें की सभापती पद जरी घटनात्मक पद जरी आसलें, त्या वेळाचेर अनेक हांवें पळयलें की ह्या पदाक जे आसा न्ही अनेक मंत्री आनी सरकाराचे मुख्यमंत्री सुद्दां जो आसा न्ही ताका किकोत करता, किंमत दिना. म्हणजे ते मागीर अनेक जाण आपल्या अस्तित्वा खातीर ते धडपडटाले आनी धडपडटा आसा न्ही. आनी अशें एक मदीं स्लोगन तयार जालें, जो सभापती जालो तो 5 वर्सां उपरांत सोंपलो. म्हणजे 5 वर्सां उपरांत आनी तो घरा गेलो, तो परत आनी आमदार जायना. मध्यंतरी आमचे बिचोलचे आमचे पाटणेकर आसा आमदार आशिल्ले, ताणें शेवटा अशें म्हणलें आपूण इलेक्शनूच लडयना म्हण सांगता पळय. म्हणजे सभापती पदाचेर आशिल्लो मनीस इलेक्शनूच लडयना म्हणटा, म्हणजे कितेंय गडबड गाय कितें. आनी हे अनेक समस्या हांव पळयतालो, खूब वर्सां पासून पळयतालो. आज ती वेळ म्हाजेर आसा. प्रत्यक्षाचो अनुभव हांव घेता आनी प्रत्यक्ष अनुभव घेता आसतना की ताचो म्हणजे ती पाळी म्हाजेर काय कितें, म्हणजे अशाच तरेचें तें पद काय कितें असो एक प्रश्न म्हाजे समोर पडटा. आनी ह्या संदर्भांत ती म्हजी स्वताची जी संवेदना जी आसा न्ही, की निरीक्षण जें आसा न्ही, हांव मुख्यमंत्र्या समोर डिस्कस केल्लें, चर्चा केल्ली आसा. पूण तरी सुद्दां चर्चा करून सुद्दां जर ताजेर सोल्युशन येना आनी जर हें पद जर फक्त शोभेचें आसत जर जायत न्ही, फाल्यां म्हाजेय जर फाल्यां हांव इतलो सामाजीक दृश्टिकोनाचेर विचार करपाक कार्यकर्तो, म्हाका जर थंय राजकीय क्षेत्रांतल्यान ताकद वापरून हांव समाज सेवा करपाक सोदतां आनी जर म्हाका जर घरा वचपाची पाळयेत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजें काम अधुरें उरतलें.
म्हणजे म्हजें मत स्वताचें म्हणणें आसा तें पद शोभेचें न्ही आनी शोभेचें बावलें कशें कोणी वापरचें न्ही आनी ताचो विचारूय कोणी करचो न्ही। जर तसो विचार जर सरकार करता, एखादो मंत्री करता, तुम्ही मुख्यमंत्री म्हणटा कोणी करता असं जर जायत न्ही जाल्यार त्या त्या पदांतल्यान मुक्त जावपाची म्हजी तयारी आसा अशें सांगलां। म्हणजे कांय काळाचेर फील येता, मागीर तो फील हांवें मुख्यमंत्र्याक व्यक्त करून दाखयलो आसा। मुख्यमंत्र्याक न्ही, पार्टीक सुद्दां व्यक्त करून दाखयलो आसा की अशेंच जर रेपिटेशन जायत रावलें जर जायत न्ही जाल्यार तें पद शोभेचें आसत जर जायत जाल्यार त्या शोभेच्या पदाक रावपाची लायकीचो हांव न्ही। कारण म्हाका संवेदन आसा, भावना आसा आनी म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांचें किंवा लोकांचें जे म्हजे कडेन आशा अपेक्षा आसा न्ही ती म्हाका पुराय करपाची आसा। म्हणजे मध्यंतरी सत्तेचे डोमळे म्हणून तुमचें नांव घेनासतना जी टिका जाली तेचेर तुमी सांगपाक सोदता की आपल्याक सत्तेची लालसा ना, आपूण केन्नाय सभापती पद सोडून समाजा खातीर काम करपाक रेडी। डोमले ताणें म्हणलें म्हाका म्हणलें काय कोणा म्हणलें म्हाकाय तें खबर ना। म्हणजे हांव इतलो बारीक विचार करिना कित्याक म्हणजे हांवें मध्यंतरी अनेक जाणां सांगलें सुद्दां आसा न्ही की हांव पयलींय फकीर आसलो, हाज्या फुडें फकीर सारको तसोच वागतलो। म्हाका पयशे संपत्ती करपाचे मोह ना आनी हाजे पयलीं हांवें आमचे म्हजे तरी एक आदर्शवत मनोहरभाई आसा न्ही ताका हांव खूब श्रद्धेन मानतालो। ताका सुद्दां अनेक प्रकारचे प्रश्न म्हाका ताणें तिकीट नाकारली आनी नंतर ताणें म्हाका पक्षांक आपयलो आसा की त्या वेळाचे अनेक प्रकारचे प्रश्न हांवें ताका विचारले, ताणें उत्तर ते दिवपाक शकलें ना। म्हणजे हांव चोर न्ही, हांव फटींग न्ही, बाकी सगळें हें करपा खातीर कांय ताका एग्जाम्पल हांवें सांगलें आसा। त्यामुळे कोण कोणाक जमळें म्हणटा तें म्हाका खबर ना, पूण म्हजें टार्गेट जें आसा म्हजें जीवन जें आसा हांवें पयलें जर तुमी लक्षांत घेतलें की म्हाका आज सकून न्ही, अनेक जाण आज गोविंदा सारके तर 2017 आमदार आसा, हांव 2005 आसा। हांव विरोधी पक्षाचे बसतलो आमदार, मागीर 2 टर्म हांव विरोधकां बसून हांव निवडून आयला आनी गोविंद बाब तर थंय डायरेक्ट थंय निवडून आयलो आनी तो मंत्री जाला, सत्तेक आयला। म्हणजे सत्तेक भायर आसतना कितें काम करूं येता, सत्तेक आसतना कितें काम करूं येता आनी सगळ्यांत फुडें सत्तेक नासतना आज जर म्हाजो स्कुलात जो भविती जो प्रोजेक्ट आज तुमकां दिसता आसत जायत न्ही, हांव ऑपोजिशन आसतना काम केल्लें पयलीं। तेन्ना तुमी सत्तेन नाशिल्लें, त्यामुळे म्हाका तो कोणाचे जमळे बिळे बघते तो विशय म्हाका लागना। कारण म्हजें जिवनूच उदात्त आसा, सगळ्यां समोर आसा, म्हणजे उक्तें किताब आसा। त्यामुळे हांगा छिपा अजेंडा म्हाजे कडेन कांयच ना। तुमी आयज सभापती पदाचेर आसा आनी सभापती म्हटलो तो निश्पक्षपाती आसपाक जाय आनी तुमी तुमचें जें आसा तें हें पदभार तुमचो स्विकारता, कार्य करता। एकंदर सद्या गोंयांत एक जें प्रकरण सद्या गोंयांत गाजता तेचेर तुमी आजून भाश्य केल्लें ना ओपनली, बट आयज हांव तुमकां विचारपाक सोदतां की कॅश फॉर जॉब हें जें प्रकरण चल्लां तुमकां दिसता हें गंभीर आसा म्हणून जें कितें चल्लां तें? न्ही, हें गंभीर आसात न्ही, गंभीर आसात तो प्रश्न आसा। आज ज्या तरेन तो विशय आमचे समोर येवपाक लागले आसा, म्हणजे कांय विशया संदर्भांत जर हांवें स्वताक मुख्यमंत्र्या कडेन कागाळ सुद्दां केल्ली आसा हाजे पयलीं। हें अशा तरेन जर एखाद्या म्हज्याय मतदारसंघात चलता आसत जर जायत न्ही, कोणाच्या माध्यमांतल्यान आसूं तें, आनी हातूंत आमकां जर बरबाद केलें वता जाल्यार तें चलचें ना। आनी त्या संदर्भांतली म्हणजे हांवें कठोर भुमिका घेवन कांय जाणांचें एक्शन सुद्दां जाल्लें आसा, मोठी एक्शन जाल्ली आसा। म्हणजे हांव तें स्पश्टपणे हांव सांगना, पण जी एक्शन जी गोंयांत ते राजकीय घडामोडी घडल्यो फाटल्या काळांत दिसांनी त्यो म्हज्या सुत्ते वयल्यान जाल्ल्यो आसा। निमणो प्रश्न विचारता, अशें एकंदर चित्र सद्या गोंयांत निर्माण जालां की तुमचो परफॉर्मन्स, तुमची श्रमदान योजना, तुमचे हे ऑन ग्रावंड लोकां कडेन आशिल्ली कनेक्टिविटी, हें सगळें पयल्या उपरांत खंय तरी एक अशी चर्चा जावपाक शकता की गोंयांत कितें तरी बदल घडपाक शकता। आनी रमेश तवडकर हो असो मनीस आसा जाच्या फाटल्यान संघाची ताकद आसा, संघाचे तेंचेर एक संस्कार आसा। सो भविश्यांत जर कितें व्हडले निर्णय जाले, व्हडली जबाबदारी मेळ्ळी, मुख्यमंत्री पदा सारकी थेट हांव विचारतां, तुमी घेवपाक तुमी रेडी आसा किंवा अशें कितें आसा बीन तुमकां एक पाठिंबो आसा? खंयच्याच कोणाच्या स्पर्धेक काल नाशिल्लो, आजूय स्पर्धेक ना, आजूच स्पर्धेक ना। म्हणजे पदा खातीर, सत्ते खातीर हापापलो मनीस हांव न्ही। म्हणजे म्हजे कडेन म्हाका जें मेळ्ळें ताचें भांगर करप। म्हणजे आज म्हाका जेन्ना म्हाका सभापती पोस्ट मेळ्ळो न्ही, त्यामुळे म्हजे कार्यकर्ते आनी म्हजे सगळे लोक हताश निराश जाले
आनी त्या वेळाचेर हांवें स्लोगन सोडलो हांव 365 दीस काम करतलो. मग 365 दीस काम करतो मग कितें काय म्हणटा असो प्रश्न पडलो. पूण आज तें प्रूव करना केलें आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांक दिसलीं सभापती बरो गायक मंत्री जाय आशिल्लो आनी खंयचे बरो जाय आशिल्लो. आज म्हजे कार्यकर्ते 100% सांगता आसा त्या जाग्याचेर तूं सारकाच म्हणटा. म्हणजे हाजर अशें न्ही, आसा त्या जाग्याचेर आपली कॅपेसिटी प्रूव करप. म्हणजे जें कितें मेळनात किंवा मेळपाचें आसा ताजेर रडून कांय हरकत ना. म्हणजे आसात थंय 100% काम करपाचें. हांव जेन्ना म्हज्या कमिशनर म्हणून काम करतालो आसतना न्ही त्या वेळाचेर कमिशनरचें आज ऑफीस पळयात. म्हणजे आज म्हजे फुडलें 50-60 वर्सां गेल्यार सुद्दां तें कमिशन केन्ना तरी रमेश तवडकर बशिल्लो हे आजी याद कोणी करतले. म्हणजे मेळ्या त्या गजालीचेर सोने करप हो म्हजो हें आसा. आनी त्यामुळे जी जबाबदारी येता आसा न्ही ती सभापती आसूं मंत्री आसूं ती आनी खंयची आसा न्ही मुख्यमंत्री हांव मुख्यमंत्री अशें म्हणना खंयची जबाबदारी आसा न्ही पेलपाची. जर समाजाक नितीक लोकांक जाय आसत जर जायत न्ही जाल्यार खंयची जबाबदारी घेवपाक तुमी तयार आसा. ज्या हातूंतल्यान तर त्या शेवटच्या मनशाचें भलें जावंक शकता आनी त्यो म्हणजे हांव संकल्पना फुडें वता त्यो सत्यांक येवपाक शकता जायत न्ही आनी त्यो नितीक किंवा वरिश्ठ लोकांक जर दिसूंक शकता जाल्यार जबाबदारी अशें म्हणून ती तांचो एक विश्वास जो आसा न्ही हांव खंयच्याय गजालीचेर आज पर्यंत म्हजे विश्वास हांव परफेक्ट विशय आसा न्ही तो तांकां संपादन करत आयिल्लो आसा. दिल्ली जबाबदारी तुमी सारकी पार पाडिल्ली आसा. येस. सो आमी अशें पॉझिटिव्ह रावप लोकांनी जर कितें घडामोडी जाल्यो जाल्यार. घडामोडी न्ही घडामोडी केन्ना कितें चलता जाता बी तुमकां बी केन्ना कोण कितें हांव ह्या विशयाचेर हांव केन्नाच वचना. हांव एक तो दिल्ली वता पूण कोणाची कंप्लेंट सांगपाक वता. दिल्ली वता म्हणून भंय दिसता हांव दिल्ली वता. हांव दिल्ली वचून पंतप्रधान सुद्दां मेळटा. मध्यंतरी हांव PM मेळ्ळो आनी म्हाका ताणें अर्दवर हाफ एन अवर ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक दिली. हांव ज्यो प्रत्यक्ष लायफ जगता पळय आसा न्ही म्हणजे श्रमधाम आसूं दी म्हजे बलराम शिक्षण संस्था आसूं दी लोकोत्सवा सारके कन्सेप्ट आसूं दी हे सगळे कार्यक्रम जे आसा न्ही सगळे हांव PM कडेन वचून एक्सप्लेन केले आसा. तर हे आशिल्ले डॉक्टर रमेश तवडकर गोंय राज्याचे सभापती. सद्याची बिरसा मुंडा यात्रा त्या यात्रेचेर तांणी सखोलपणान विश्लेशण केलें. फाटले कांय दीस जे आरोप प्रत्यारोप नांव घेनासतना तांचेर जी टिका जाता ताचेर तांणी जाप दिली आनी निमणे आमी जे तांकां विचारलें की फाल्यां जर पक्षान खंयची संदी दिली कारण वेगवेगळ्यो चर्चा राजकीय घडामोडींचेर गोंयांत जायत आसतात आनी प्रत्येक गोंयकाराक राजकारणा भितर चड रुची आसता आनी त्या अनुशंगान सद्याक ज्यो गजाली घडटात ताजेरूय आमी तांकां विचारल्यार तांणी आपलें मत स्पश्टपणान हांगा उक्तें केल्लें आसा आनी जी जबाबदारी सरकारान किंवा पक्षान आयज पर्यंत दिल्ली आसा ती आपूण नेमकेपणान आनी ताका तोडीक तोड अशी ती जबाबदारी पार पडल्या अशी म्हत्वाचें विधान सुद्दां दोतोर रमेश तवडकर हांणी हांगा केल्लें आसा. हांव विश्वनाथ वांगडा कॅमेरा पर्सन यश बोरी फोंडा.